हॅलो आणि नमस्कार, तुमचं सगळ्यांचं आमच्या यूट्यूब चॅनलार येवकार। आणि कशी झाली तुमची चवथ? या व्हिडिओन हांव तुमकां दाखयतले की आमच्या घरा काणकोण आमी चवथ कशी करता ती। सुपारी कित्या खातीर? माटोळेक बांदपाक। खंयच्या झाडार चडला? आमाड्याच्या झाडार चडला। आमाडे हेवूय माटोळेक बांदतले? थोडे माटोळेक बांदतले आनी थोड्यांची आमी करया कडी। तर आमगेर वार्षिक 1.5 दिसाचो गणपती आसता, पण आदल्या दिसा तय आसता। तर तय बद्दलूय हांवें एक व्हिडिओ केला, तो जर तुमी पळोवना नक्कीच पळयात। तर दर वर्सा आमचो एक प्रयत्न आसता की देवा मुखार जे डेकोरेशन आसता ते इको फ्रेंडली जावं ट्रेडिशनल आसपाक जाय म्हणून। आनी ह्या वर्सा आमी अशेंच डेकोरेशन केल्लें आनी तेजीच ही तयारी सद्या चालू आसा ती तुमी व्हिडिओन पळयता। पळोवया कशें जाता तें। कोण असं पेर काडपाक जाय, उलट म्हळ्यार अशी काडली जाल्यार ताका शिगडी येतात ना। ह्या पद्दतीन अशें काडपाक जाय। रेजार सायडीच्यान हे अशें ओडून काडले आनी तेजी सुकी तयार केली आनी तितूनच हे अशें बांदपाचें अशें काडून हेच बांदपाचें। तर आमच्या गणपती बाप्पा खातीर आमचे मखर चवथीच्या आदले दिसा म्हणजेच तय दिसा तयार जाल्ले, पण म्हटलें पयलीं बाप्पाचें आगमन करया, पुजा करया आनी मागीर तुमकां दाखोवया की आमचो गणपती बाप्पा मखरान कितलो सुंदर दिसता तो। गणपती बाप्पा मोरया, गणपती बाप्पा मोरया। तर मखर आमचं तयार आसा, तुमकां कसो दिसलो तो सांगा म्हाका। आख्खो गोगड्यापासून तयार केला, तुवें पळयलां आसतलें आमी तयारी कशी केली, कितें केलें तें। तशेंच हे सुचलें कशें करपाचें, तर देवळान हांव सदांच पळयतालें की अशें गोग्यांचें डेकोरेशन करता देवा सायडीक ते। सो चिंतलें की आमगेरूय घरा कडेन करया, कित्याक नाका काय म्हणून। कितें करता तू हातीन तुज्या? माजर हो करतलो उंदीर। आनी ही कितें चवथीची प्रथा? म्हाकाय खबर ना, पप्पा करता पयलींच्यान। हेजे फाटलें कांय रिजन म्हाकाय खबर ना, चड कोणाक खबर आसा विचारपाक। उंदीर आनी माजर सेम सायडीचे जाला अशें। कित्याक उंदीर चड जिवला। उंदराचे माशिल्ले काडून ताका कान लाय। तर चवथीच्या पयल्याच रातीक आमगेर अशे पिठाचे उंदीर आनी माजर करतात, ते देवा मुखार रातभर दवरता आनी सकाळचे तामशेक मागीर धर माजरा पळ उंदरा अशें म्हणून ते पावयतात। तर दुसरे दीस आमी सकाळी जेन्ना जेवण करताले तेन्ना आमच्या बायन आयशान पिठाचो बरो असो गणपती केल्लो। ये लाडू, वाव, आणि ये तेगे टोपी, वाव, आणि डोळे तेगे तिकली, आणि तेगे कान, आणि तेगे नाक, आणि तेगे सोंड, आणि तेगे हात चार, तेगे बॉडी पार्ट्स भितर। वाव, बेस्ट दिसता।
अनायशाक दाखयता आर्टिस्ट अशें व्हेरी गुड अनायशा. चवथीचे 2 दीस खूब मजा केली, बरें बरें जेवण जेवली, तशेंच लास्ट दिसा फुगडी खेळ्ळी आनी ह्या फुगडेचो व्हिडिओ हांवें घातला म्हाज्या युट्यूबार. सर कोणें पळोवना जाल्यार तोवूय पळया. तर गौरी आनी महादेव पावन जाले की मागीर गौरीची कांकणां आमी दोगूय जाणां घालतात, तशेंच गौरीचो मंगळसूत्रय आमी घालता. पुराय वर्स आमकां चवथीची खूब आतुरता आसता, पण ते 1.5 दीस केन्ना येता आनी उमेदीन वयता तेंच कळना. आनी वेळ येता ती बाप्पाच्या निरोपाची. मन एकदम भरून येता, पण फुडल्या वर्सा हीच उमेद घेवन गणपती बाप्पा परतून येतलो हेजी मनान एक आस आसता. गणपतीचा जय जयकार, गणपतीचा जय जयकार. वार्ता विघ्नाची पूर्वी पूर्वी प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर सिंदुराची, कंठी चळके मा मुक्ता फळाची. जय देव जय हरशी आमी गणपती आमचो वेळेर पावयता, वेळेर म्हणजेच बिचार पावयता. पण ह्या वर्सा आमच्या वाड्यार 2च गणपती 1.5 दिसाचे असल्या कारणान आमी चिंतलें की आमच्या फुडें जी बाय आसा तितूनच गणपतीक पावोया म्हणून. तर तुमकां सगळ्यांक चवथीची परबी. आनी हांव उलोवनीच म्हणना कित्याक हो व्हिडिओ मागीर येता म्हाकाय खबर आहा. तर तुमकां सगळ्यांक चवथीची परबी. आमचे तुमकां मकार कशें लागले आनी कशें दिसलें ते लायक करा आनी सबस्क्रायब करा आनी आमकां कमेंट करून कळया. तुमचो सगळ्यांचो असोच मोग आसतली. देव बरें करूं.